आम्ही दोघी सजारा ह्या कार्याचे प्रधान पोषक युनिटी हॉस्पिटल मंगळूर, सहा पोषक मानस वॉटर पार्क पिलिकुळा वामंजूर, ला केनीस केक शॉप मंगळूर, जेरोसा कंपनी मंगळूर, नूतन सिल्क्स मडेंत्यार, वी टेक इलेक्ट्रिकल अँड लाइटिंग्स बेंदुरवेल मंगळूर, रेक्सिन सेंटर नियर डॉन बॉस्को हॉल बलमटा मंगळूर, रोहन कॉर्पोरेशन मंगळूर, इलेक्ट्रिकल पॉइंट मंगळूर, नमान बळोग जिसू कोंकणी मैन्याळे, दैविक अमृत कोंकणी मैन्याळे, आरसो कोंकणी मैन्याळे, उजवाड कोंकणी पंद्राळे, आमसो संदेश कोंकणी मैन्याळे, सेवक कोंकणी मैन्याळे, किमू मोटव्या काणया पुंजो, रेगिस्तानांतली फुल कोंकणी कादंबरी, आयडियल चिकन मंगळूर. आम्ही दोघी शेजारा वेतांव काजारा, पायल भुरगीची रोसा केली येवनात घरा, केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा, सगळी आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा. नमस्कार वीक्षकांनो, तुम्ही पळोवन आसात दायची वेळ TV 247 आणि आयचे कार्य जावन आसा आमी दोगी शेजारा. आयच्या कार्याक 14वो अंगट्याक आमच्या सर मोगाच्या वीक्षकांक हांव आनी अविनाश सर्वून तुमकां मोगाचो येवकार मागता आणि प्रणाम पाठयता. नमस्कार वीक्षकांनो, आमच्या कार्याचे आम्ही दोघी सेजरा रिलोडेड ह्या कार्याचे प्रधान पोषक जावन आसात युनिटी हॉस्पिटल मंगळूर. हरी एका अंगड्याच्या पहिल्या लाखी विनराक फ्री हेल्थ चेकअप कार्ड तांचे जावन इनाम जावन मेळटा. तांच्या सांगाता आमच्या कार्याक सहा पोषक जावन सांगा दिल्ले आसात मानसा वॉटर पार्क अँड रिसॉर्ट्स, लाकेनी केक शॉप, तशेंच आयडियल चिकन, रेक्सिन सेंटर, वीटेक इलेक्ट्रिकल्स अँड लाइटिंग्स. हरी एका बुधवारा सदर जावचे कार्य आमी दोघी सेजरा हे एक सोबित कार्य कोंकणी लोकां विशयांत, कोंकणी संस्कृती विशयांत आमी विविध विशय घेवन तुमचे मुखार आमी आयिल्ले आसा. फाटल्या सबार अंगड्यांनी आज 14वो अंगडो म्हणटा आसतना आयच्या अंगड्यांत आमच्याच भोंवतणी आसच्या सडावत जावन कर्नाटकाच्या विविध जिल्ल्यांनी विस्तारून आसच्या सिद्धी जनांगा विशयांत आमी आयच्या अंगड्यांत उलयतले. आयच्या अंगड्याचो विशय सिद्धी लोक आणि तांच्या विशयांत आयच्या अंगड्यांत सवालां आसतलीं. सडावत सिद्धी कुटुंबाक पोटाक ग्रास दिवची तांची वृत्ती ते जावन आसा बेसाय. कृषी जावन ती सडावत जावन वावर करनासात आनी एका अंदाजा प्रमाणे 15व्या शेंकड्यांत पोर्चुगीसांनी आफ्रिकाच्या सिदामो म्हणल्या गांवांतावन ह्या सिद्धी लोकांक कर्नाटकाक आपोवन हाडले म्हण आमकां सडावत जावन आमकां वाचूंक मेळटा. आनी हो सिद्धी लोक फकत कोंकणी उलयता मात्र न्ही आसून क्रिस्तांवां मदेंय सिद्धी लोक आसा आनी सिद्धी लोकां मदें हिंदुवांचीं आसात तशेंच मुस्लीम बावंडाय आसात. तर ह्या सिद्धी लोकां मदें आसच्या विविधता विशयांत आयच्या अंगड्यांत आमी जाणा जावंक आसा. पयले सवाल आसा, प्लेग टायफॉइड येना म्हणल्या पातयेनेक लागून थोडे सिद्धी लोक आळवाच्या कांद्याच्या निस्त्याक कंच्यो क्रिमी घालतात. तुमचे ऑप्शन्स आसात हुमळे, मुयो, किडी, पिसोळी. आणि वीक्षकांनो, तुमच्या टीव्हीचेर पयले सवाल आमी घाला. कॉल करा आमकां. आमचे लागीं सवालां आसा ऑलरेडी. सवालाक जापी दिया आणि लकी विनर जावचे. वीक्षकांनी सुलभ जावचे खातीर कॉल काणयांचा पहिल्यांच आमी सवाल घाल्ले आसा. आणि विशेष जावन प्लेग टायफॉइड येना म्हणले एक पातयेणी अशें केल्यार एक पातयेणी तांची आसली. खंयची क्रिमी घाल्यार ते येना म्हणून सिद्धी लोकांची पातयेणी म्हण तुमी आमकां सांगचे. आनी पयलो उलो हांगासर आसा शक्तीनगर तावन रीना लायनर आसा. हॅलो रीना. हॅलो. नमस्कार. नमस्कार. सो रीना, शक्तीनगरांत कितें करता तुमी? हांव घरांत हाऊसवाईफ. सो तुमी घरात कोण सकट आसा तुमच्या घरा? म्हज्या घरा भुरगीं, हांव न्हवरो. ओके. आता तुम्ही सकाळी कितल्या वरार काम सुरू केल्यार कितल्या वरांपर्यंत काम करनासतात घरा? सकाळी उठताना सुरू केल्यार न्हिदता म्हणसर काम आसताच. काम उगदा न्ही? ओके. कामामध्ये इल्ले पुरसोत करून कॉल मेळ्ळा तुमकां? वय वय. आयच्या अंगड्यार सिद्धी लोकां विशयांत पयले सवाल आमी घाला. जाप कितें म्हणटा? सवाल तुम्ही पळयले गी? वय वय पळयलें. येस. सवाल परत तुमच्या टीव्हीचेर आसा. प्लेग टायफॉइड येना म्हणल्या पातयेनेक लागून थोडे सिद्धी लोक आळवाच्या कांद्याच्या निस्त्याक कंच्यो क्रिमी घालतात. हुमळे, मुयो, किडी, पिसोळ्या. मुयो. आन्सर बी. मुयो म्हणटात गे? वय वय.
पळयलांगी तुमी तांणी नुस्त्याक मुयो घालचे ना ना म्हणजे सिद्धी- गेस मात्र वयगी सिद्धी लोकांक पळयलांगी तुमी ना ना पळो ना नेंगी ना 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 देव बरें करूं रिनाबाई कॉल केल्लाक मुक्लो उलो आसा निर्मार्गात हांव फ्लाविया लायनर आसा फ्लाविया हा वय वय असं नमस्कार नमस्कार सो फ्लाविया बाय नुस्तें काडलें आज तुमकां आमकां मसली मसली करतना कालें घालांगी थंयसर 4 ऑप्शनां दिल्ल्या पैकी कालें घालांगी टायफॉयड प्लेग येवन नजो म्हणून ये ओदले हुमले घालात गी मसली नुस्त्याक नाही हांवें आमचो हांवें विसरले तुमी विसरला हुमले म्हणले हांवें घाला करचे जाप कितें पडटा तर हा तर एक पुटी चेक करीजे तुमी मसली नुस्त्यार हुमले आसा गी नांगी म्हणून मसली मात आसा न्ही जबाब तर हुमले म्हणटात देव बरें करूं कॉल केल्लाक मुक्लो उलो बांबिल तावन मीना लायनर आसा मीनाबाई नमस्कार हा नमस्कार कशे आसा तुमी हा आम्ही बरी आहा तुम्ही कशे आसात आमी हुशार आसा पयले पटी कॉल करचेंगी दुसरे पटी दुसरे पटी नेंगी आयचे होय, होय. टॉपिक सिद्धी समुदाय विशांत नेंगी सिद्धी लोकांक होय, पळयलांगी होय. तुमी हा सिद्धी लोकांक पळयला खंय पळयला ती गुजरात खंय पळयला सिद्धी काश्मीर तिशीन वयगी गेल्ल्यात गी तुमी काश्मीर ना वसो ना मॅडम नांगी ओके फायन ना. तर टीव्हीचेर तुमच्या पयले सवाल आसा सवालाक कितें जाप सांगतात तुमी मुयो मुयो सांगतात गी वय वय देव बरें करूं कॉल केल्लाक मुक्लो उलो मुंबय तावन सिसिलिया पेरेरा लायनर आसा कशे आसा तुमी आमी बरी आसा सिसील बाय आमी बरी तुम्ही आसा मुंबय तावन कार्य पळयता म्हणटाना जाय की आमकां मस्त खुशी जाली देव बरें करूं तुजो Yes. प्रोग्राम बारी बरो लागता देव बरें देव बरें करूं करूं. युट्यूबार पळयता आसात गे फेसबुकार ऑप्शन बी ऑप्शन बी डायरेक्ट Option B. आन्सर मुयो हा मुयो म्हणटात न्हय उमले मुयो केल्यार दिश्ट बरी येता खंय वय गे ऑप्शन बी ओके ऑप्शन बी मुयो आमी लॉक करता ओके देव बरें देव बरें करूं करूं मुक्लो उलो हांगासर आसा ताकोडे तावन मेबल लायनर आसा हॅलो नमस्कार नमस्कार ताकोडे तावन तुमी कॉल करन आसात न्हय वय येस कोण सगळें आमचें कार्य पळोवन आसा तुमगेर आमगे रवानी बाय सो तुमी आनी बाय सांगाता म्हणून आतां नुस्त्याक खालें घालचें म्हण तुमी निर्धार केला म्हणाजे म्हाका निश्चाक गे हा आम्ही निश्चाक काही घालना आम्ही उमले ते सिद्धी लोक असतात हुमले सिद्धी लोक घालता म्हणटात गे वय आनी की 3 ऑप्शन आसात एक पुडी पळया हुमले मुयो किडी आनी पिसोळी आणि करतात तसेच जाल्ल्यानं कितें करतात हॅलो चटणी करतात उमल्यांची हुमल्यांची चटणी करतात तुमी केला गे आम्ही खाऊन जाल्यार आम्ही ऐकला बरी जाता म्हण ऐकला गे म्हणून हरयाळांग आणि ओके शांतीन काही हुमल्याची चटणी काही केल्या गे ऐकला गे खाऊं की नाका ओके जाऊ दे देव बरें करूं कॉल केल्ला का मुक्लो उलो खंकनाडी तावन सल्वोदोर बाब लायनर आसा हॅलो हॅलो नमस्कार नमस्कार Yes. आमी आमी बरी हुशार आसा आसात तुम्ही कशी आसात आम्ही हुशार आहा सिद्धी लोका विशयान काल नुस्त्याक घालता म्हणून ते सवाल आसले पळयले गी तुमी होय पळय मुंबले हुमले म्हणटात गी एक नंबर ये शॉर आसात गी हा शॉर आसात गी गेस करचे तुमी मुंबले पळय ओके हुमले म्हणटात खंडीत म्हणटा म्हणल्यार उपरांत आमी लॉक करीचेच येस ओके देव बरें करूं मुक्लो उलो आसा कुलशेखर तावन मोनिका लायनर आसा हॅलो हॅलो सो मोनिका बाई नमस्कार नमस्कार सो मोनिका बाई कोण कितें म्हणटात आमच्या कार्या विशयांत आज सिद्धी लोका विशयांत आमी उलोवन आसा सिद्धी लोक तुमकां केदाडे मेळ्ळा गी पळयला गी कोणाय की सिद्धी लोक असतात खंय आसात सिद्धी लोक ओके तुमच्या पळयला क्या? तर जबाब कितें म्हणटात प्लेग टायफॉइड येना म्हणल्या पातयणेक लागून थोडे सिद्धी लोक अळव्याच्या कांद्याच्या नुस्त्याक खंयच्यो क्रिमी घालतात हुमले मुयो किडी आनी पिसोळी येस मोनिका बाई आन्सर कितें म्हणटात जबाब दिया
मुयो म्हण ऐकलंय मुयो म्हण आन्सर कन्सिडर करता कारण इल्लो पळोवन रावचे तुम्ही मुकलो उलो तಣ್ಣीर बाबी तावन गिल्बर्ट लायनर आसा हॅलो हॅलो येस गिल्बर्ट बाब नमस्कार नमस्कार कशे आसात तुम्ही बरें आसा तर आता आयचे कार्य तुम्ही पळोवन आसात सवाल होय. ऑलरेडी आसा तुमच्या स्क्रीनाचेर कितें जबाब दितात बी मुयो मुयो म्हणटात गी हुमले जायना होय. गी होय हुमले आमी अंदाजे सांगचे अंदाजर तर ऑप्शन्स दुसरे सिलेक्ट करियत हुमळे होय, हांवें आतां किडी तें तो मुयो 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 गी ओके देव बरें करूं ओके देव बरें करूं मुकलो उलो आसा हो मंजूर तावन रूपा लायनर आसा हॅलो सो रूपा नमस्कार तुमकां नमस्कार कितें करता तुमी हांव हाऊस सो तुमी हाऊस वायफ घराच आसात पूण घरचे सगळी जबाबदारी तुमच्या माथ्यावर आसा वय मो ओके आता ह्या निस्त्या विशयान कितें म्हणटात तुमी हांव ए ऑप्शन हुमले म्हणटा हुमले म्हणटात गी होय किडी आनी पिसोळी म्हण कोणी सांगो न्हय दळमुसर कॉलरांनी तुमी काय सांगतात गी ना हांवें हुमलेच म्हणचे हुमले म्हण निर्धार करून जाला म्हणटात गी वय वय ओके देव बरें करूं ओके मुकलो उलो कुलशेकर तावन डोरेन लायनर आसा हॅलो हॅलो डोरीन बाय कशे आसात हांव बरी आसा तुमी कशी आहात आम्ही हुशार आसा टीव्ही पळोवन आसात तुमचे कॉल आयले आमकां खुशी झाली पयले सवाल वय. जवाब तुम्ही निर्धार केला गी चिंतोंक आसा गी वय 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 कितें जवाब हांवें हे चिंतला हुमले हुमले म्हण चिंतल्यात गी वय, चिंतल्यात वय, गी तुमकां वय. कळीत ना आसा ना ना हांवें आयकलां हांवें आयकला न्हय गी पेपरा काही वाचले आसा ओके वय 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 जाय तर हुमले तुम्ही म्हणले लॉक करता आमी तुमच्या जबाबाक देव बरें करूं ओके बाय बाय येस मुकलो उलो आसा तेरेबेल तावन ब्लेझी लायनर आसा हॅलो ब्लेझी हॅलो येस सो ब्लेझी पयले पटी कॉल करचे की पयले आमी उलयल्या दोन पटी कॉल केल्ले बिल्ले ओके प्राइज मेळ्ळा गी एक पटी मेळ्ळा सो एक पटी मेळ्ळा तर आनी फुडल्या दिसांनी दुसऱ्यांक प्राइज मेळोंक तुमी अवकाश कर दिजे जायत गी येस आयच्या पहिल्या सवालाक जाप कितें म्हणटात उमले उमले ए हुमले म्हणटात गॅरंटी गी वय वय मुयो किडी पिसोळी एक पटी पळया ऑप्शन पळया वय वय उमले उमले हुमले घाल्ले निश्चय तुम्ही काही केलांग याच्या पहिले ना ना ऐकायला मात चटणी करतात ऐकायला चटणी करतात पण त्या खातीर हुमले म्हणटात न्हय वय वय मुयो जावंक पुरो म्हण म्हाका बघता शांती कितें म्हणटाय म्हाकाय तेंत बघता काही बदलावण करूंक आसा गी ना ना ओके देव बरें करूं कॉल केला का मुकलो उलो आसा बेळमण तावन मेबल लायनर आसा हॅलो नमस्कार नमस्कार मेबल बाय बेळमण तावन तुम्ही कॉल करन आसात न्हय वय कितें करतात तुम्ही हांव घरात आसा सो तुम्ही घरात आसात कोणचं घर आसा तुमच्या घरा म्हज्या घरा म्हजो पूत आनी सासूमाय ओके पूत सासूमाय आनी तुम्ही सांगाता म्हणून आता कितें निर्धार केला हांवें हुमले हुमले म्हणून बेळमण काय सिद्धी लोक आसा गी ना कितें बरें म्हजे फ्रेंड एक सिस्टर जावंक केल्ले ताका हुमलेचो सारांनी करतले म्हाका उडाच आसा सिद्धी गीत आहे सिस्टर नाही सिद्धी न्ही ते आमच्या गांवाचे रस्त्याचे हम्म. वय गी वय तुम्ही तुमका टेस्ट म्हणी पळोवंक दिल्ले गी ना बाजे बाजे आता दितात म्हणशीन ता ना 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 ताणे सांगिल्ले बरें उडाच आसा म्हाका हुमल्याचो सारांनी करता म्हणून ओके नेक्स्ट टाइम एखाद्या वेळा हुमल्याचो सार केल्यार हा? इल्ले तुमकां हाडा जायते अय्यो, नाका. जाऊ दी देव बरें करूं मस्त खुशी जाली तुमच्या लागीं उलोवन मोगाच्या वीक्षकांनो आयच्या अंगड्यांत सिद्धी लोकां विशयान आमी उलयत आसतना ह्या हफ्त्याचो सवाल कितें म्हण पळया हप्त्याचे सवाल आसा क्रिस्तांव सिद्धी कंच्या संदर्भार 5 वा 8 दिसां पयले सिग्मो नास नासतात परत एक पटी क्रिस्तांव सिद्धी कंच्या संदर्भार 5 वा 8 दिसां पयले सिग्मो नास नासतात आनी तुमचे ऑप्शन्स आसात नाताल परब पास्क परब निमानो शुक्रार सिंजिजो बुधवार आनी ह्या सवालाक जाप दिवंक नंबर तुमच्या टीव्ही स्क्रिनाचेर आसा 9380043073 ह्या नंबराचेर तुमी तुमचें नांव तुमचो गांव तशेंच खंयचे जाप म्हणून तुमी थंयसर वॉट्सॅप सवालाचेर तुमी दिवचे
पयले सवाल आमी तुमकां विचारले जावन आसा. सबार जाणांनी आमकां जबाब दिल्ली आसा. आतां आयला ऐन वेळ ह्या सवालाची जाप पळोवच्याक. देखून तुमच्या टीव्हीचेर पयल्या सवालाक जाप. लोकांक इल्लें कन्फ्युजन आसलें. वय हुमलेगी मुयोगी म्हणून सारकी जाप हुमले जावन आसा. आनी वीक्षकांनो तुमकां एक नवें सावन ट्राय करीत म्हूण चिंता आतां हुमले आळवाच्या ह्या कांद्याच्या नुस्त्याक हुमले घालन. एनिवेज अविनाश तुवें म्हणी हुमल्याचें नुस्तें केलां की सिद्धी लोक मेळ्ळ्यात की नुस्तें हांव खावना पूण सिद्धी लोकांच्या खाणा विशयांत एक सांगचें तर तांचे मध्ये एक मुळका म्हणलें एक खाण आसा. नातालांच्या फेस्ताच्या संदर्भार सिद्धी लोक धव्या दुदया तावन हें खाण तयार करतात आनी नाताला फेस्ता संदर्भार मुळका म्हणलें खाण तीं खातात. आनी अशें सांगून आदल्या हफ्त्याचे वॉट्सॅप सवालाक जाप कितें म्हूण आमी पळया. आदल्या हफ्त्याचे वॉट्सॅप सवाल तुमच्या टीव्ही पडद्यार आयिल्लें आसा. पयली ज्ञानपीठ प्रशस्ती लाभिल्लो कोंकणी साहिती गोंयकार कोण आनी सारकी जबाब आसा रविंद्र केळेकार. सबार जाणांनी आमकां जबाब दंड दिल्ली आसा आनी हांच्या पैकी सबार जाणांनी सारकी जबाब दिल्या तांच्या पैकी हांकां इनाम फावो जाता. आनी इनाम जोडली जावन आसात. लॉलिटा एडना डिसोजा निड्डोडी नमान बाळूक जेजू मैन्याळे, विल्सन पिंटो निरोडे, दैविक अमृत मैन्याळे, क्लारा नाझरत शिरवा आर्सो मैन्याळे, रेनिश गोम्स उजवाड पंद्राळे, जेस्विटा निशा डिसोजा आर्वा आमसो संदेश मैन्याळे, तेक्ला फेर्नांडस वामंजूर रेगिस्तानांतले फुल फ्लाविया आल्बुकर कच्ची कोंकणीक अनुवाद केल्लो बूक मूळ वारीस डेरी, मलिटा दांतस पालडका, स्टॅनी बेळसो कान्यसो पुंजो, जेनिफर क्वाड्रस अबुधाबी सेवक मैन्याळे ह्या सर विजेतांक आमी अभिनंदन पटयता. आनी कोणाच्या एड्रेसार तुमची वर्गणी धाडी जाय म्हूण आमच्या प्रोग्राम कॉर्डिनेटराक तुमी संपर्क करून धाडचें. तांचो एड्रेस तुमी धाडचो. तशेंच कोणाक इनामां मेळ्ळ्यांत एका हफ्त्या भितर तुमी आमच्या दफ्तराक येवन तुमची इनामां तुमी स्विकार करची. सिद्धी लोकां विशयांत आयचो अंगडो आमी सादर करता आसतना पयलें सवाल आनी ताका जबाब तुमी पळोवन आयल्यात. आनी दुसरें सवाल कितें म्हूण पळोवचो वेळ. दुसरें सवाल तुमच्या टीव्ही पडद्यार आमी घालता. आनी दुसरें सवाल अशें आसा. सिद्धी स्त्री आनी न्हेसच्या पातोळ कपडाक कितें म्हणटात? कुतांफ, चोळी, धोती आनी कंबी कितें आसूंक पुरो म्हणून तुमी आमकां धाडचें. आनी सिद्धी लोकां मदें संप्रदायीक न्हेसना विशयांत हांवें उलोवचें तर मुस्लीम सिद्धी 3 बुतां वाचो एक कुर्ता आनी माथ्याक एक उरुमाल घालतात. आनी त्या उरुमालाक तांच्या जणां मदें उरुमालाक तांणी पगडी म्हूण आपयतात. तांणी उरुमालाक अशें एका समुदायांत अनेका समुदायाक येता आसतना तांणी न्हेसना विशयांत जावंक पुरो वा तांच्या आचरणा वयर आसूंक पुरो वा तांणी रांदच्या खाणाक विविध नांवां आसात आनी ही नांवां आयकूंक मेळटा आसतना असली विविधता आमच्या मदें आसा की म्हूण पळोवंक आमकां दिसता एक संतोश. आनी हांव चिंता मुखलो उलो लायनार आसा जे खात्री तावन डॉल्फी लायनार आसा. हॅलो हॅलो या येस नमस्कार. नमस्कार. कशे आसात तुमी? आम्ही बरी आसा. तुम्ही कशे आसा तर? आमी हुशार आसा. दुसऱ्या सवालाक पयलो कॉलर तुमी. ओके फायन. सवाल पळयले की तुमी कन्फ्युज्ड कन्फ्युज्ड. ओके पूण तर तुमी कितें म्हणे निर्धार केला जावंक पुरो नेंगे जबाब दिवंक? वय हांवें निर्धार केला जबाब दिवंक. येस कितें जबाब दितात? धोती म्हणून म्हाका दिसता. ऑप्शन सी धोती. धोती म्हूण सांगतात. वय येस. देव बरें करूं कॉल केल्ल्याक. तुमकांय देव बरें करूं. ओके. दुसरे सवाल आमी धडूचो तुमच्या टीव्ही पडद्यार घाला. सिद्धी स्त्री आनी न्हेसच्या पातोळ कपडाक कितें म्हणटात म्हणून जबाब दिवच्याक बेंदूर तावन स्टॅनी पिंटो लायनार आसा. हॅलो हॅलो स्टॅनियम नमस्कार. नमस्कार. सिद्धी लोकां विशयांत दुसरे सवाल आमी घाला. जाप कितें म्हणटात? नंबर 2. जबाब कितें? बी जोडी. जोळी की चोळी? चोळी. ऑप्शन बी चोळी म्हणटात न्ही. वय वय. सिद्धी लोकांक लागीं उलोवचो अवकाश काय मेळ्ळा की तुमकां? म्हाका काही मेळना. पळोवंक येना. ओके तुमी पळोवंक येना न्ही. तर तुमी जबाब गेस केले म्हणून आमकां जबाब कळ्ळें. गेस केल्या वय वय. सारकी की ना म्हणून मात्र न्ही पळोवंक इल्लो वेळ राखा जाय. ओके. येस. देव बरें करूं कॉल केल्ल्याक. थँक्यू. मुखलो उलो शक्तीनगर तावन रिना पेरेरा लायनार आसा. हॅलो हॅलो येस रिना.
जबाब कितें म्हणटात आन्सर चोळी सेकंड बी आन्सर चोळी म्हणटात गी वय कोणा लागीं सारना आतां सांगून आसात गी ना रीनान दुसरे पट्टी कॉल करचे जावन आसा पयलीं एक रीनान कॉल नाही. केले हे दुसरे पट्टी नाही चेंज करतात की जा ओडून कॉल केला दुसऱ्या येस ओके येस ओके त्यांचं दोन पट्टी आयिल्ले कॉल म्हणून दोघा दुसरी रीना तर तुमची तर जबाब आनीक जावन तिसरी रीना आसा आसूंक पुरो वय मेबली दोन पट्टी आयिल्ले ओके चोळी म्हणून तुम्ही सांगतात न्हय वय वय ओके देव बरें करूं कॉल केला ओके थँक्यू मुकलो उलो मुंबय तावन लिटा लायनर आसा हॅलो लिटा जबाब सांगा आमकां जबाब कितें म्हण सांगचें हा जबाब बी जोळी बी चोळी. जोळी चोळी पुरो मिक्स कर आसात चोळी म्हणटात गे जोळी बी ओके Yes. देव बरें करूं कॉल केल्लाक सिद्धी लोक विशेष जावन तांच्या विविध संभ्रमांनी एक वजंत्र वापरतात आणि त्या वजंत्राक डमा म्हूण सांगून आपयतात आणि हे डमा म्हणलें वजंत्र रान बोकरो वा चितलाच्या समड्यातावन करतात आणि जशें आमच्या कार्यांनी आमच्या कार्या सोबण काजारांनी वा हेर सोबणांनी कार्याच्या केरी कितें आसता एक बायला नाच आसता बायला म्हळ्यार जालें तशेंच सिद्धी लोकांमध्ये तांकां एक आखेरीचो नाच आसा आनी ह्या नाचाक तांणी डमा म्हणून तापयतात एक विभिन्न शैलीचे नाच तांणी सांगाता म्हणून नाचून गंमत करतात आणि ते नाच आणि- म्हणटाना हा. तांचे एटायर जावन ती तांणी नेसले नेसांनी ती कोलयांनी ती वय. ड्रेस करता तोंडाक ती पेंट केल्ले आसा आनी तशें तांणी ती नाचून घालचे आसा. नसणत वय. काही कडेन आमकां ते सिद्धी लोक म्हणून आमकां तांकां Yes. पारखूंक आमकां कळीत करता आनी मुकलो उलो आसा ज्योती लायनर आसा हॅलो ज्योती हॅलो खंय तावन कॉल करतात ज्योती केलराय तावन कितें जबाब म्हूण सांगता तुमी ऑप्शन जोळी चोळी सांगतात वय इल्लें पळया दुसरें 3 ऑप्शन आसात ना हा त्यांचं कुतांव धोती कंबी चोळी म्हळ्यार फस्ट आयकूंचे बरें जाता आमकां ना हांवें आयकलां म्हूण दिसता तुमी आयकलां म्हूण दिसता म्हणटात न्हय वय वय गॅरंटी ना तर ओके देव बरें करूं कॉल केल्लाक पळया तुमची जाप सारकी की ना गी म्हणून इल्लो वेळ राखून रावा मुकलो उलो आसा ज्योती आणि ही ज्योती वामन जुरतावन सो वामन जुरतावन ज्योतीक नमस्कार हॅलो हॅलो नमस्कार सर नमस्कार येस ज्योती कितें करताय हांव घरा आसा सध्या सो सद्या घरा आसाय म्हळ्यार काम करताय गी काम शिकताय गी करनासले काम करनासले आता सध्या रेंजर आसा वय. ओके रजर आसाय ब्रेक कान गेला वय वय सो रजर आता मजा करता आसतना ह्या सवालाक जाप कितें म्हण सांगचें बी जोळी जोळी बी चोळी म्हणटाय न्हय म्हणजे तुमकां आमी इल्लो अवकाश दिता चेंज करूंक नाही अंदाजे सांगचे अंदाजे येस अंदाजे किल्ले चेंज करयेत उरले 3 ऑप्शन्स आसात या चोळीत गट्ट धरतात चोळी तो ओके तर चोळीत आमी लॉक करया ओके ओके मॅम येस Okay. देव बरें करूं मुकलो उलो लायनर आसा जॉर्ज कॅस्टलिनो नक्रेतावन हॅलो हॅलो नमस्कार हॅलो नमस्कार नमस्कार येस सिद्धी जनांगा विशयांत सिद्धी लोकां विशयांत आज आमी सवाल घाल्ले आसा होय आमी हा. पळयला पूण हा हांव गेस करता हा सांगा बी बी चोळी चोळी बी चोळी म्हणटात गे होय होय म्हाका कळीत ना कॉल केली हरएकली चोळीत म्हणून आसा उरली ऑप्शनां पळयत नानगी वा फर्स्ट कोणा कॉल केले ताणें चोळी म्हणटात गी म्हणून हा गेस करून पळया न्ही ओके गेस करचे न्हय होय ते बी बी चोळी ओके बी चोळी म्हणटात होय हांव चोळी म्हणटा तुमकां कॉल मेळना तुम्ही आन्सर सांगला परतान बदलून जाल्यार बदलियेत काले म्हणटात वय तुमच्या गेस्सा केला आमी सांगात दिता बदली येत तुमी बदलुया म्हणून येता सांगता आमी अवकाश. नाका तुवें म्हाका ती आनी कमी म्हळ्यार कळट जाता हा त्या खातीर चोळी जावन पळय म्हणून चिंता ओके ओके जाऊन दे देव बरें करूं शांती ह्या सवालाक जबाब कितें मस्त काले इंटरेस्टिंग आसा Interesting. म्हूण सांगता हांवें राखून रावन आसा जबाब कितें आसूंक पुरो म्हणून मुकलो उलो आसा मोगार नाडतावन लिना लायनर आसा हॅलो हॅलो लिना बाय नमस्कार तुमकां नमस्कार येस सो मोगार नाडान सिद्धी लोक काय आसा गी ना ना सिद्धी लोक ना पूण सिद्धी लोकां विशयान सवाल मोगार नाडाक पावला जबाब कितें म्हणटात धोती सी सी धोती. धोती म्हणटात एक विभिन्न आन्सर लिनाबाईन दिला लिनाबाई धोती म्हण कितें म्हणटात तुमकां कळीत आसा की अंदाजे सांगला. तुमी गेस करनासात
आम्ही पुराय की चोळी म्हण सांगला ऑप्शन चेंज करा म्हणला तुम्ही दोती म्हणले की काय आमकां संतोष दिलो लीनाबाई लायनर असं आहे की वय वय असं येस तुम्ही दोती गेस करचे गॅरंटी नाही की तर चालेल तुम्ही गेस करचे नाही जवाब वय वय येस ना तुमच्या जवाबाक आमी लॉक करता देव बरें करूं मुकलो उलो आसा वालेन्सिया तावन संजय लायनर आसा हॅलो संजय हॅलो संजय नमस्कार नमस्कार येस जबाब कितें म्हणटाय संजय ते कुंताव कुतांव म्हणटात कुतांव. की पयलें ऑप्शन कुतांव वय ओके देव बरें करूं संजय जबाब दिल्ल्याक मुकलो उलो केल राय तावन स्टीवन लायनर आसा हॅलो स्टीवन हा हॅलो येस स्टीवन कितें करताय तूं हांवें करत असते घरात आसचें वय वय येस तर दायजी वेळ पळयतात विविध कार्यक्रम हा, पळयतात वय. की पळयता येस आयचे आमी दोगी सेजराक आमी सिद्धी लोकांक सांगून आसा वय वय सवाल घाला जबाब कितें म्हणटात जोडी जोडी चोळी म्हणटात गे वय वय जोडी ओके देव बरें करूं तुमचे सवाल जबाब सारकी आसूं पळोवनच्याक तुमी राखून रावचे आणि ह्या सिद्धी लोकां विशयान तांचो एक प्रमुख नाच आसा आणि त्या नाच प्रकाराक पुगुडी म्हणून आपयतात आणि हाचो अर्थ खोलसो म्हणून अर्थ तशेंच सिद्धी कुटुंबांत एक भुरगें जल्माल्या उपरांत भुरगो वाडटा आसतना पयल्या फावटी ताच्या माथ्याचे केस काडचे मावळ्यान काय म्हणजे आवयच्या बाबान आणि मामाक माम ते सेरेमनी ती रिवाज चलोवन व्हरता आसतना त्या आवय कितें करता तिच्या बाबाक म्हणजे भुरग्याच्या मामाक वस्तुरू नारळ तशेंच पान आनी घडाय दिवन एक आयार जावन दिता आणि ह्या प्रक्रियेक तांचे मध्ये जळपा काडचें म्हणून एक नांव तांणी दिलां जळपा काडचें म्हणून आणि हे भुरगें जल्मून थोड्या दिसा उपरांत म्हणजे वाडल्या उपरांत कितें जालें पयल्या फावटी केस काडटा पळय त्या वेळ जाता आनी सिद्धी लोक की मुकलो पळोवंक उलो आसा जे आमी आनी की गजाली करया शक्तीनगर तावन ग्लॅडविन लायनर आसा हॅलो हॅलो येस ग्लॅडविन कितें करतात तुमी हांव शिकता शिकताय कितें शिकताय तो 6th स्टँडर्ड 6th स्टँडर्डार शिकताय न्ही वय या येस आज सिद्धी लोका विशयान सवाल घाला जाप कितें म्हणटाय वय वय ऑप्शन बी जोली ऑप्शन बी चोळी म्हणटाय गे जोली जोली जोळी गे तुम्ही ऑप्शन तर बदलिले गे म्हणून नो ऑप्शन बी ओके देव बरें करूं कॉल केला का थँक्यू येस मुकलो उलो तो कोडता लायनर आसा फ्रेनिटा लायनर आसा रेनिटा हॅलो रेनिटा हॅलो येस रेनिटा या सिद्धीश्री आणि नेसच्या पातळ कपडाक कितें म्हण आपयतात कांची म्हणून आपयतात कितें कांची कुताव कुताव आसा हे ऑप्शन या चोळी आसा दोती आसा कंबी म्हण आसा कांची कांची डी ऑप्शन गे कंबी म्हणटात गे वय कंबी वय ओके तर अनेक नव्यान जवाब आयला बेदळ पर्यंत आयिल्ल्या कॉलरा पैकी रेनिटा दिल्ले कॉल इल्लेशे जबाब इल्लेशे बदलावण आसा पूण पळया ओके. कंबीगी खंतीगी दोतीगी चोळीगी जोळीगी म्हण आणि येस देव बरें करूं रेनिटा कॉल केल्ल्याक येस दुसऱ्या सवालाक जाय तितल्या लोकांचे आमकां कॉल मेळ्ळे आणि मस्त विभिन्नता आन्सर्स दी आसली ताणें दिल्ली जाप थोड्यांनी कुतांव म्हळें थोडी चोळी म्हळें थोडी चोळी जाल्यार जोळी म्हळें खंती म्हळें खंबी म्हळें आनी तशेंच दोती म्हळें सारकी जबाब कितें म्हूण पळयजे तर थोडीच मिनिटां तुमी राखून रावा जाय हफ्त्याचे सवाल परत एक फावटी तुमच्या टीव्ही पडद्यार पळोवन येवया हफ्त्याचे सवाल अशें आसा क्रिस्तांव सिद्धी खंयच्या संदर्भाच्या 5 वा 8 दिसां पयलें सिग्मो नास नासतात आणि ऑप्शन्स आसात नाताल परब पास्क परब निमाणो शुक्रार सिंजेसो बुधवार ह्या 4 ऑप्शनां पैकी सारकी जबाब कितें म्हणून तुमी आमकां व्हॉट्सॲप करचें व्हॉट्सॲप करूंक तुमकां एका हफ्त्याचो अवकाश आसा 9380043073 ह्या नंबराक व्हॉट्सॲप करता आसतना तुमचें नांव गांव जबाब तशेंच ताचे उपरांत सारकी जबाब कितें म्हण घालता आसतना
तुमचे कॉन्टॅक्ट नंबर तुम्ही दया कर आमकां धाडून दिजे म्हण तुमचे लागी विनंती करता. तशेंच मोगाच्या वीक्षकांनो दायची world.com हाचे येदोळूच 25 वर्सांचे एक सेलिब्रेशन भोव गद्दाळ्यान चल्लें आसा आयल्या वारच आनी ह्याचे समारोप कार्य फेब्रुवारीच्या 14 फेब्रुवारी 14 तारखेक व्हॅलेंटायन्स डे आनी त्या दीस सांजेर हे कार्य चलतलें. एक विभिन्न कार्य आसत तुमची ही तारीख तुम्ही अमानात कर दवरचे. फेब्रुवारी येवच्या वर्सा येस आमी आणि पहिल्यांदा येवचो तांकां सांगून फेब्रुवारी आसा 14 कित्याक म्हणल्यार वय. कित्याक म्हणल्यार बायलो लोक तांचे टिकेट्स बूक करतना त्याच टायमार टिकेट्स बूक करल्या खातीर पहिल्यांदाच आमी सांगून आसा. वीक्षक आनी कोंकणी अभिमानींनी प्लॅन करन ह्या कार्याक खंडीत जावन येतात म्हण हांव पाती येता आनी मोगाचे आपोवणे तुमकां दिता फेब्रुवारीची 14 तारीख. दुसरे सवाल आमी विचारले जावन आसा आनी सबार जाणांनी आमकां जाप दिल्ली आसा. सबार जाणांनी चोळी म्हणल्यार सांगिल्लें आसा आनी थोड्यांनी तांचे पैकी विविध जाप दिल्ली आसा ऑप्शन्सान. तर सारकी जबाब खंयचे म्हणून तुमी पळोवचे तुमच्या टीव्हीचेर सवाल तशेंच जबाब. आनी सवाल आसा सिद्धी स्त्री आनी नेस्टच्या पातळ कपडाक कितें म्हणटात आनी सारकी जबाब आसा कंबी. कंबी म्हणून एकल्यान मात जबाब दिल्ली आसा. अखेरीच्या मात्र कंबी म्हणून जबाब दिल्ले आनी तिचें नांव आमी दोगी सुदाराच्या लाकी भोवलाक आमी घाल्लें आसा. तर वीक्षकांनो आदल्या हफ्त्यांत ह्या कार्याक कॉल करून सारकी जबाब दिवन इनामां जाल्लीं हांगासर येवन तांची प्रायजां स्विकार करून गेल्लीं आसात. तांची झळक आमी पळोवन येवया. आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीं ती रोसा केली येवनात घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा. येस कोण सकड हांगासर येवन तांची प्रायजां स्विकार करून गेल्लीं आसा तांकां आमी अभिनंदन पटयता उल्हास पटयता आनी अशेंच कोंकणीचेर मोग आनी तुमचो अभिमान सदांच आसो म्हण आमी आशेत आसतना ह्या दिसांनी येस ह्या दिसांनी डॉन बॉस्को हॉलांत सबार वय ह्या विशयांत शांती थोडी माहिती तुमकां दिता. येस सबार थंयसर स्पर्धे जावन आसात डॉन बॉस्को हॉलांत. येदोळूच गायन स्पर्धे फर्स्ट रावंड जाल्ले आसा आनी तशेंच नाचपा स्पर्धो आनी कितें स्पर्धो जावन आसात. पूण उरलेच्या हप्त्यांनी म्हळ्यार संडेज हर एक आयतारा थंयसर स्पर्धे चलूनच आसात. देखून विक्षकां खातीर उलो जावन आसा आयतारा फ्री मेळ्ळ्यार तुमकां थंयसर दनपार अशें वसा स्पर्धे जावनूच आसात. सर स्पर्धिकांक तुमी थंयसर आसल्यार तांकांय उत्तेजन मेळटा. देखून उलो आसा तुमी डॉन बॉस्को हॉलाक हर एक आयतारा थंयसर जावन आसले स्पर्धे कडेन वचून वेचे आनी पळोवचे. कोंकणी नाटक समान म्हणून हाडचे सर्व स्पर्धे कोंकणी खातीर कोंकणी लोकां खातीर त्या खातीर आमी सुमेस्तांनी वचचीच. तशेंच आमच्या भुरग्यांक मुखल्या पिळगेक खंडीत कोंकणी विशयांत अभिरूच सोडोवच्या ह्या स्पर्धांनी भाग घेवंक आमी सुमेस्तां सांगाता म्हणून प्रोत्साह दिवया. तर सिद्धी लोकां विशयांत आमी उलयतना आतां ती पळोवंक हांवें पळयलां तांकां पळोवंक ती आफ्रिकनां बरी दिसतात. कित्याक म्हळ्यार तांचे मूळ ते गांवन ती साऊथ ईस्ट आफ्रिकनांतावन आयले जावन आसा. तुवें पयल्यान सांगलें ती थंयसर पोर्चुगीजांनी तांकां हांगासर गुलामा खातीर वय आपोवन हाडला आनी तेय ती इंडियन सागरांतावन इंडियन ओशनांतावन थंयसर ती पळोवन हांगासर आयिल्ली जावन आसात. तांकां आपोवन हाडिल्ले आनी सडाव जावन ती गुजरात कर्नाटक महाराष्ट्रांत आसात. कर्नाटकांत जाल्यार उत्तर कन्नडा धारवाड बेळगामांत ती वस्तीकरण आसात. आमकां पळोवंक मेळटा. आनी मुखलें क्वेश्चन आमी पळोवन येवया. तिसरें सवाल आमचो सर विक्षका खातीर घालया. विक्षकांनी सवाल पळया आनी सवाल पळोवन तुमी आमकां उलो करचें. सवाल अशें आसा मुस्लीम सिद्धी बायलो पांयांक एके रितीचे सरीसुमार काल 2 किलो जडायेचें बळें घालतात. हाचें नांव कितें? 4 ऑप्शनां तुमकां दिल्यांत वाळा तोडे चिल्ला आनी गेज्जे पट्टे. ह्या 4 ऑप्शनां पैकी सारकी जबाब कितें म्हणून तुमी आमकां सांगूंक आसा. आनी सिद्धी जनांगामध्ये मुस्लीम धर्माचे आसात. मुस्लीम चलयांच्या काजाराच्या 3 दिसां आदीं आख्खे राती ती गितां नासा सोवे होकलेक गंदा परी एक पेस्ट लायतात आनी हाका ताणी सिक्सा म्हूण आपोवचें आसा. सांगातास मुस्लीम सिद्धी निका वेळार न्हवरो होकलेक पानपोड तशेंच कोब्री आनी मुयो किशमिश्यो दिता. हाका ताणी मेहेर म्हूण आपयतात. तांच्या काजारा वेळार एक विशेष विभिन्न संप्रदाय आमकां आयकूंक मेळटा आसतना खंडीत एक कडेन बघता तांची एक फुडें काजार आमी एटेंड जावया. काजारांत पळोवंक वचून कशें तांचें काजार चलता म्हूण पळोवंक खंडीत आमकां एक कितें म्हणटात आतुरायेचो म्हूण येता न्हय शांती? वय ओके. तर तिसऱ्या सवालाक जबाब दिवच्याक आमचे मदगात केलरायत हांव रिना लायनर आसा. हॅलो येस आयच्या अंगड्यार तिसरें रिना म्हूण दिसता न्हय?
होय वाव पहिल्यांच्या 2 रिणापैकी तुम्ही एकली गे हांव हांव केल्लो केरीला ओके तुम्ही केल राहायची रिणा पण पहिल्यांच्या 2 रिणापैकी तुम्ही एकली गे जबाब मेळटा ना तिसरे म्हाका. रिना ओके जाऊ दी जाप कितें म्हण सांगा म्हाका ऑप्शन सी ऑप्शन सी कितें आसा चिल्ला वचून म्हणटात की चिल्ला चिल्ला म्हणटात होय ओके देव बरें करूं ओके येस मुकलो उलो अम्मे बळता न्हू जॉन लायनर आसा हॅलो हॅलो नमस्कार नमस्कार येस जबाब कितें म्हण सांगता आतां डी गेजे पट्टी डी गेज्जे पट्टे म्हणटात गे होय सारकें गे गेस करचें गेस करचे सो गेस करचें गेस टुस्स जाल्यार बावला तो भायर पडटा न्हू नातल्यार बावला भितर देव बरें करूं कॉल होय, केला देव बरें देव येस मुकलो उलो पेर्मन उरता न्हू प्रकाश लायनर आसा येस प्रकाश हॅलो नमस्कार येस नमस्कार तिसरे सवाल पळयलेंगी हा पळयले कितें जबाब म्हणटात आन्सर डी गेजे गेज्जे पट्टी म्हणटात गी होय शांती कशें आमच्या समुदायांत गर्भेसरी एक फुलां मळचे रिवाज आसा तशेंच सिद्धी जनांगामध्ये एक साडी दिवचे म्हणले रिवाज आसा हें सडावत जावन हिंदू सिद्धीच्या मध्ये चलता बाल्टीच्या 7व्या म्हयन्यांत तेवळ जावचे ही रिवाज बाल्टीच्या 7व्या म्हयन्यांत गुरुवारीक तांणी कालां करतात आरती करतात हळद तशेंच कुंकुम आनी पुरा सरोवन फुलां मळटात ताच्या सांगाता 5 नमुन्याचे तांणी स्वीट्स करतात गोडशें करतात आनी ह्या रिवाजीक तांणी साडी दिवचे म्हणून तांणी आपयतात हांव चिंता मुकलो उलो आसा जे लायनर बंटवळ टावन नॉर्बर्ट लायनर आसा येस जाप कितें म्हणटात आमी डी तोडे बी तोडे म्हणटात गी तोडे तोडे म्हणटात न्ही गी डी वय वय डी शुअर आसात गी वय वय सिद्धी लोकांक पळयलां गी तुमी मुस्लिम बायलांक पळयलां गी पळयला तोडे घालचे पळयलां गी तर वय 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 ओके तर तुम्ही ऑप्शन तोडे म्हणटात सारकें गी सूप म्हणून कळोवनशाक तुमी राखून रावाचे येस देव बरें करूं कॉल केला मुकलो उलो निर्मार्गात हांव विल्सन लायनर आसा हॅलो विल्सन जाप कितें म्हणटाय ऑप्शन डी गेज्जे पट्टे गे गेजे पट्टी वय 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 ऑप्शन डी ओके Yes. देव बरें करूं कॉल केलाक मुकलो उलो व मंजूर तावन शोभा लायनर आसा हॅलो हॅलो नमस्कार शोभाबाई हॅलो नमस्कार कशे आसा तुमी आम्ही बरी आसात कशे आसात आमी हुशार आसा सवाल पळयलें गी वय पळयतात सिद्धी लोकांक हो मंजूर ताणें पळयलां गी ना आम्ही पळोवना पळोवना न्ही गी ना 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 येस तर तुमी आन्सर आतां सांगचे तिसऱ्या सवालाक जबाब कितें म्हणटात सी सी चिल्ला सी चिल्ला म्हणटात न्ही गी वय वय येस वय तर तुमी गेस करचे जावन आसा वय गेस पळोवना करतात. म्हणटाना वय, ओके वय, तुमचे गेस वय. सारके आसूं म्हूण पळोवनशाक तुमी राखून रावचे देव बरें करूं थँक्यू ओके तशेंच हिंदू सिद्धी विशयान सांगचे तर तांच्या काजारा वेळार व्हंकल आनी न्हवरो कशे मणयार बसतात आनी मणयार बसून ताचे काजाराची संप्रदाय चलता आसतना व्हंकलेचो बापाय आपल्या धुवेक न्हवऱ्याच्या हातांत उपसून दिता आनी हाका तांणी कन्यादान म्हणून आपयतात आनी मुकलो उलो हांगासर आसा देरेबैल तावन जेस्सी बाय लायनर आसा जेस्सी बाय नमस्कार नमस्कार येस जाप कितें म्हण सांगता आतां ये वाळा ये वाळा म्हणटात की वाळा न्ही ते वाळा वय वाळा हा ओके तर ती तुमची जबाब जावन आसा न्ही गी होय येस देव बरें करूं जेसीबाई तुमचे जबाब सारकी आसूं पळोवनशाक तुमी राखून रावचे ओके थँक्यू येस देव बरें करूं ओके आयच्या अंगड्याक हांव चिंता मुस्तना कॉल करनासतना मुस्ताणाक लायन मेळ्ळा आनी अवकाशी मेळ्ळो आसा वय सिद्धी जनांगा विशयांत मुस्लिम सिद्धी वयर आमी तिसरें सवाल घाल्लें आसा आनी मुस्लिम सिद्धी लोक म्हणटाना आतां सडावो जावन भारतांत मुस्लिम सिद्धी लोक चड आसात म्हणून आनी भारतांत सुमार 50,000 सिद्धी लोक आसात हो सुमार तितले सिद्धी लोक Yes. आसात आफ्रिकांत ते विस्तारून आसात. खंडीत जावन आनी वय सो आनी जाता तितले तांच्या विशयांत आमी आज जाणा जाल्या आनी अशें आसतना हफ्त्याचे सवाल आमी परत एक फावटी पळया हफ्त्याचे सवाल तुमच्या टीव्हीचेर हप्त्याचे सवाल आसा क्रिस्तांव सिद्धी खंयच्या संदर्भाच्या 5 वा 8 दिसां पयले सिग्मो नास नासतात आनी तुमचे ऑप्शन्स आसा नाताल परब पास्क परब निमाणो शुक्रार सिंजी सो बुधवार
सारकी जबाब तुम्ही या कितें तुमकां जबाब बगता ते तुम्ही व्हॉट्सॲप नंबर तुमच्या टीव्हीचेर आसा त्या नंबराचेर तुम्ही दिवचे नंबर आसा 9380043073 ह्या नंबराचेर तुमचें नांव तुमचो गांव तुमचे जबाब कितें म्हणून तुम्ही त्या नंबराचेर तुम्ही दिवचे तशेंच तुमचे कॉन्टॅक्ट नंबर थंयसर दिवच्याक विसरा नाकात. येस आणि तिसरे सवाल घालणे आसा जायतितल्या लोकांनी आमकां कॉल करून जबाब दिल्या तर सारकी जाप कितें म्हण पळया. मुस्लिम सिद्धी बायलो पांयांक एके रितीचे सरी सुमार 1 किलो जडायेचें बोळें घालतात हाचें नांव कितें म्हणून विचारलें आनी सारकी जबाब आसा तोडे. हांव चिंता एकल्यान वा दोगान मात्र सारकी जबाब दिल्ली आसा आनी तांची नांवां आमी दोगी सराच्या लकी बावलाक आमी येदळूच घाल्लीं आसा. आनी सिद्धी लोकां पैकी आपल्या कार्यांनी एक मुखेलेक विंचतात त्या कार्य चलोवन व्हरच्याक. जशें आमी आमच्या कार्यांनी सदां एमसी आसता तशें तांच्या मदें आसता त्या मुखेलेक बुद्धवंत म्हूण आपयतात आनी भुरग्याक पाळण्यांत दवरच्या कार्याक एक तांणी बरेंशें नांव दिलां बारसो करचें म्हणून. आनी निजायकी सिद्धी लोकां विशयांत सिद्धी लोक पळोवंक की कशे हुशार आसात स्पोर्ट्सांत ती मस्त हुशार आसात देखून स्पोर्ट्सा खातीर सरकारान तांकां मस्त उत्तेजन दिल्ली आसा. ते स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया तावन तांकां एथलेट्स जावंक तांकां मस्त तांकां ट्रेनींग दिल्लें आसा देखून तांचे पैकी थोडी नॅशनल इंटरनॅशनली पावल्लीं आसात सिद्धी लोकांनी. वय तर निजायकी मस्त खुशी जाली आज सिद्धी लोकां विशयांत उलोवन. आमच्या लोकांक होंगडो मेसवलो म्हूण हांव चिंता. तर बावला गेल्ल्यांक आतां आमी पळोवचो वेळ जाय तितलीं नांवां आज बावलार मस्त जाण आसात गी म्हणून न्हय वय. युनिटी हॉस्पिटल मंगळूर हांचे तावन फ्री हेल्थ चेकअप कार्ड कोणाक लाभता म्हूण पळोवचो वेळ शांती कोणाक मेळटा. आनी ते जावन आसा डोरेनबाई कुलशेकर. डोरीनबाई तुमकां परबी पाठयता आनी युनिटी हॉस्पिटल मंगळूर फळनिरांत अशें एक नवार्देक हॉस्पिटल थंयसर वचून तुम्ही तुमची भलायकेची तपासणी करियेत. आमी दोगी सजरा कार्याच्या हर एका लाकी विनराक तांणी फ्री हेल्थ चेकअप कार्ड हर एका हफ्त्यान तांणी दिल्लें आसा. तांकां विशेश तरान तांचो आभार मानता. तर दुसरो विनर कोण म्हूण पळोवचो वेळ आनी दुसरे विनराक कितें लाभता गे म्हळ्यार मानसा वॉटर पार्क एंड रिसॉर्ट्स हांचे तावन गिफ्ट वॉचर आनी ते मेळटा रुपा वॉमंजूर. सुरूपा वॉमंजूर तुमकां परबी पाठयता. मानसा वॉटर एंड एम्युजमेंट पार्क हें आमच्याच वॉमंजुरांत पिलिकुला लागसार असो एक सोबीत एक बरो संस्थो थंयसर वचून तुमच्या फॅमिली सांगाता फ्रेंड्सा सांगाता एन्जॉय करियेत आनी विशेष ऑफर थंयसर चलोवन आसा. तर मुखलो विनर कोण म्हूण पळोवचो वेळ लाखेनी हांचे तावन केक कोणाक मेळटा गे म्हळ्यार बंटवाल तावन नॉर्बर्ट. येस मनेस नॉर्बर्ट तुमकां परबी पाठयता. सो तुमच्या घरा जावच्या खंयच्याय संभ्रमाक जावंक पुरो खंयचोय संभ्रम आनी त्या संभ्रम सुदारसूंच्याक अपुर्बाची केक लाकेनीस हो तयार करून तुमकां दिता आनी वेळार तयार कर दिता. जरूर तुमी ताका संपर्क करियेत. तशेंच विटेक इलेक्ट्रिकल्स एंड लायटिंग्स हांचे तावन गिफ्ट वॉचर कोणाक मेळटा फ्रेनिटा तोक्कोटू. सो फ्रेनिटा तोक्कोटू तुमकां परबी पाठयता. सो विटेक इलेक्ट्रिकल्स एंड लायटिंग्स कंकनाडी गेट कंकनाडी बायपास रोड थंयसर असो संस्थो. तुमकां जाय आसले सगळे इलेक्ट्रिकल सोल्युशन्स आनी लायटिंग्स तुमकां थंयसर मेळटा. रेक्झिन सेंटर हांचे गिफ्ट वॉचर कोणाक मेळटा गे म्हळ्यार मेबल ताकोडे. सो ताकोडे तावन मेबल बायन कॉल केल्लें आसा तांकांय ते परबी पाठयता. रेक्झिन सेंटर तुमच्या घराक जाय जाल्ले सबार संगती तुमकां थंयसर मेळटा. कर्टन्स तशेंच इंटिरियराक कितें पुरो जाय जाय आनी डॉन बॉस्को हॉला लागीं आसो एक अपुर्बाचो संस्थो रेक्झिन सेंटर. तशेंच अखेरीच एक प्रायज बाकी उरला आयडियल चिकन आनी आयडियल चिकन आतां गिफ्ट वॉचर कोणाक मेळटा सो एगेन मेबल बेळमंड तावन मेबलाक मेळ्ळा. बेळमंड तावन मेबल ओडोल ताकोडे तावन मेबल मेबल तांकां मेळ्ळा. वय आयच्या अंगठ्यार मेबल तशेंच आनी एक नांव आसलें वय ज्योती पुरा रिपिटेड नांवां दुसऱ्या जाग्यार तावन कॉल केल्लें आसा. आनी आयडियल चिकन हांचें पोस्टर तुमच्या टीव्ही पडद्यार आसा. थंय आमच्या मंगळुरार जाय तितले कडेन हो संस्थो आसा. आनी आयतारा आयल्यांत आमकां हुंगडा मास जाय चिकन जाय आयडियल चिकन असो उडास तुमी जरूर दवरचो. येस तर मोगाच्या वीक्षकांनो आज सिद्धी लोकां विशयांत आमी उलयलें. सिद्धी लोकां विशयांत सवालां घालीं तुमी आमकां जबाब दिल्ली आसा. विनर्स कोण म्हणून पळोवन जालां आनी कार्याच्या अखेरेक जाय तितली जाणवाय आमकां तशेंच तुमकां मेळ्ळ्या.
तर आम्ही आणि तुम्ही परत मेळया येवच्या हफ्त्यांत येवच्या बुधवारा रातीच्या 9 वरार तवळ पर्यंत मोग उडास हासो सदांच असो तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आम्ही दोघी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगी ती रोसा केली येवनात घरा केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा